बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाच्या नोपराजीत काळार सोम्या जेजूच्या कश्टा मरणाच्या नियाळान विणलेले पयण आमी केला आणि भगवंत हप्त्यांत आमी आसाव. फाल्यां तावन 3 दीस क्रिस्ती भावार्थी जिविताचे पवित्र 3 दीस संभ्रमत आसतना सोमी आमकां ताका सोदतेल्यांक ताचे सरशीन येवन संतोष आनंद भोगूंक उलो दिता. ताच्या कश्टांनी वळवळ्यांनी वांटिले जावन ताका संगात दिवंक तो आमकां पळयता आसतना ह्या आराधना वेळी सोम्या जेजूचो संगात आमी बघया आनी ताच्या कश्टां वळवळ्यांनी आमकांच आमी वांटिले करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको ये 5 ये 5 पेज 22 दुलोब जेजू मोगाळ उदार. दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळिश्ट आमचो आमचे संगीत दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे बागा हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगाचो ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगाचो. काकुताची केरी वर्ती बेरमोती सोदर्यो तो वेचीक आत्म्याक पोटलून धरता आपल्या रक्तान नाणयता बापाक दिता तांकां वोपसून कुरपेशेल्यान नेटयता आपलेंच रक्त मांस तांकां खावो तांचे थंय तो एक जाता बापाक दिता तांकां वोपसून कुरपेशेल्यान नेटयता आपलेंच रक्त मांस तांकां खावोन तांचे थंय तो एक जाता. मोगाळिश्टा जेजू सोम्या सासणांत तावन मोग करतेल्या मानताव सायबा तुजो उपकार सर्पण करता नमस्कार जा तूं आमचो इश्ट्या सस्तान जीण ही जातास काबारी निर्मी आमी भोगून तुका रूपागी सरगारी जा तूं आमचो इश्ट्या सस्तान जीण ही जातास काबारी निर्मी आमी भोगून तुका रूपागी सरगारी रूपागी सरगारी रूपागी सरगारी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
सोडता असताना तुझी कृपा आमच्या जिवितांत अनुभव करता असताना दैविक सक्ती आमकां देव बळवंत कर. ह्या रडना वेळी तुझो अनुभव करून तुझो संगात सोडून तुझी कृपा आमच्या जिवितांत जोडून सदांच भावार्थाची जिणेची ओंच्या आमकां कृपा दी. हालेलुया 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 हालेलुया. खुर्साच्या मरणान आमकां पातकांतली सोडयलेल्या आनी नासाच्या फोंडांतले निवारून बचावी दिलेल्या मोगाळा जेसू, तुजेशी आमी आयल्या तुका आमी आराधन करता आनी विशेष करून तुजी स्तुती आमी गाता. वर्तो देव तूं आम्हा सर्वांचो आमकां सगळ्यांक मोगान पोसचो. दैवीक कृपेन आमची जिणी नेटोवचो. दैवीक बेसावांनी आमकां भरचो. आमच्या जिणयेच्या हर एका सन्निवेशांनी तुवें तुजो मोग पाटयलाय. आमी अस्कत जाल्यार तुवें आमकां सांडूंक नाय बगार आमच्या जिवितांत तुजो मोग पाठोवन आमकां तुवें बळवंत केलाय. विशेष करून तूं आमचे संगी आसाय म्हणली खात्री दिवन आमच्या जिवितांत बरेपण केलाय. सर्व रितीच्या संगातपणान आमची जिणी बळवंत जाल्ल्या वेळार आमी बरवशाची जाता म्हणलें जाणा सोन विविध रितींनी आमच्या जिणयेक गरजसो आदार आनी कृपा तुवें पाठयल्या सोमया. कीर्तन 60 आणि 9 वाक्य 30 आणि 2 आणि 30 आणि 3 Psalm 69 verses 32 and 33. कलत्या मनशानो हें पळया आनी संतोष भोगा. देवाक सोदतेल्यान तुमची काळजां नव्या जिवान भरा. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता. बंदेंत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता. बंदेंत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. मोगळा जेसू, हर एका दिसा कळमीत नासतना तुजो संगात बगच्याक हांव तुजेशी येता. येदोळ वरेग वर्त्या बरवशान तुजेशी आयलेल्या म्हाका सबार पंता वना अडखळी विराराय उदेल्या तरी पूर्ण हर एका संगतीनी तुजे संगी वेळ करशिल्ल्यांत तुवें म्हाका निराशी करूंक नाय सोमया. बगार तुजेशी आयलेल्या वेळार सगळ्या म्हज्या जिविताच्या परिस्थितींनी जिविताच्या हर सन्निवेशांनी तुझें बोळ आनी सकत जिणी बरवशाची करूंक आदार दिता म्हणलें जाणा जावंक तुवें म्हाका अवकाश दिल्याय. निरंतरी आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना म्हणली कीर्तनकाराची ती उतरां म्हज्या जिवितांत करीन जाल्ली आनी तुज्या सांगातपणान तें बोळ आनी सकत लाभलेलें नियाळोवंक आज तूं म्हाका अवकाश कर दिता आसतना तुवें विविध रितीने म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेपण ह्या वखदां हांव नियाळटां सोमया. म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत म्हज्या हर एका संगतींनी म्हज्या कामांत आनी म्हज्या हर एका संभाशणांत संवादांत पेला संगी आसा करच्या त्या जिविताच्या चालींत म्हजी जिणी सदांच तुवें बळवंत केल्याय. तुवें आशिर्वादांनी बदल्याय. दैवीक सक्तेची जावन बदलून सदांच हांवें तुज्या मोगान समकोनशाक तूं म्हाका आदार दिताय. मोगळा जेजू, तुज्या संवसारी जिविताची सन्निवेशां आनी तुवें देवा बापाचेर दवरलेलो भावार्थ आनी पातयेनी कशें बापाचें हाजीरपण हर एका संगतीनी हर एका घडीत आनी भरपूर मापान तुका अनुभव जालें आनी कशें तुवें त्या हाजीरपणाच्या बळान जैते वंत जावंचो अनुभव केलोय. ताच्या कृपे आशिर्वादान तुझे संवसारी मिसांव सलीसायेन समकालें. पंतावना हर एक विरोधपण आसलें तरी बापाचेर दवरलेल्या पातयेनेन चमकल्ल्या तुका मोगळा जेजू हर एक रितीन बापाचें तें बोळ आनी सकत लाभलें. बापाची ती कृपा लाभली आनी त्या कृपेन तुवें
तुका दिल्ले मी साव यशस्वेन पोंताक पावयलें. हरी एक अडखळी आनी विरोधपण फूड केलें आनी जैते वंत जालो इसुमिया. आनी तें इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें हिचें पयलें वाचप आमकां स्पश्ट करता. हरी एक रितीन कश्टाल्लो सेवक कशें देवा बापाचेर विश्वास दवरता म्हणल्या उतरांनी इसाया प्रवादी वर्णिता आसतना त्यो सगळ्यो संगती तुजेर तुज्या जिवितांत आनी तुज्या संवसारी मिसावांत विणलेल्यो आमकां पळोवंक मेळटात. हरी एक रितीन बापाक विश्वासी जाल्ली तुजी जिणी तूं जियेता आसतना सदांच देवाचो मोग तुवें अनुभव केलोय आनी तो मोग पेल्याक वांटून दिलोय. सर्वेस्पर देवाचो सांगात निरंतरी लागींचा सांभळ्ळें तुवें भावार्थान सत मानलें जेजो. आनी हर एका सन्निवेशांनी तुवें बापाक तुवें तुजी जिणी समर्पिली आनी बापाच्या त्या बळाचेर पातयेल्ल्या तुका भरपूर मापान बापा दावन करपा लाभली. मगळ्या सुमया आज मुजे जिवीत नियाळतना तुजेर दवरलेलो विश्वास तुजेर दवरलेलो भावार्थ म्हाका सदांच बेसांवां हाडून आयिल्लें उडासाक हाडटा. कुरपा जोड दिलेलें उडासाक हाडटा. दैवीक सक्तीन आनी बळान भरलेलें उडासाक हाडटा. आनी विशेश करून तुजे तावन निरंतरी ती दैवी कुरपेची जर वाळटा म्हणलें हांव जाणा जावन हाज म्हजें हें आराधन करता. सुमया तुजेर हांव विश्वास दवरता. तुजेर हांव म्हजो मोग उच्चारता. सदांच बाबार्थान जियोंक आशेता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो जायत्या रितींनी आमच्या सुमयान आमकां आशिर्वादीत केला. ताचो मोग आमच्या काळजांत पाठयला आनी ताच्या संगातपणान आमची जिणी बळवंत केल्या. तर गीत गावन सुमयाक आमी आमच्या मोगाची उचारणी करया. सुमयाक आमची जिणी समर्पिया आनी आमच्या जिणयेंत सुमयाचो मोग प्रगट जालेलें उसारया. गावन गीत विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोसी 14 पेज 90. विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सुमया म्हजेत. विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सुमया म्हजेत. विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सुमया म्हजेत. तुजे संगी सुमया हांव चलोता. तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सुमया हांव चलोता. तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सुमया म्हजेत. विश्वास म्हजो तुजेत तुजो मोग सुमया म्हजेत. तुजो मोग सुमया रुचिकाम्र. तुजो वैभव कोणाटापे. तुजो मोग सुमया
ताम्र तुझो वैभव कोणा टापे विश्वास मुजो तुझेत तुझो मोक्ष म्या मुझेत विश्वास मुजो तुझेत तुझो मोक्ष म्या मुझेत तुझो मोक्ष म्या हावनियाळता तुझी काकुता वाशेता तुझो मोक्ष म्या हावनियाळता तुझी काकुता वाशेता विश्वास मुजो तुझेत तुझो मोक्ष म्या मुझेत विश्वास मुजो तुझेत तुझो मोक्ष म्या मुझेत तुझे विना कोण म्हाका आसरो तुझे विना का म्हाका दुसरो तुझे विना कोण म्हाका आसरो तुझे विना का म्हाका दुसरो विश्वास मुजो तुझेत तुझो मोक्ष म्या मुझेत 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 तुझो मोक्ष म्या मुझेत तुझो मोक्ष म्या मुझेत विश्वास मुजो तुजे थंय सुमया आनी निरंतरी तुजो मोग म्हजे थंय प्रगट जालोलो हांव नियाळटा. कीर्तन 69 वाक्य 7 आनी 8 Psalm 69 verses 7 and 8 तुजे खातीर हांव अकमान सोंसतां लजेन म्हजें तोंड धांकलां म्हज्या भावांक जाला हांव परको म्हजेच आवयच्या भुरग्यांक परदेशी. मोगळा जेजू कीर्तनकाराची ही उतरां तुवें भरपूर आदार दिल्ल्या कुमोक विस्तारायलेल्या आनी मोग पाटयलेल्या लोकांच्या जिवितांतले सन्निवेशां आनी मनोभाव वर्णितात. तुज्या जिवितांत कितें घडल्लें ते हर एक रितीन कीर्तनकाराची ही उतरां आमकां स्पश्ट करतात. सोमया गरजे कांतान तुजो पाटलाव त्या लोकांनी केलो भरपूर मापान तुजे तावन कुमोक जोडली आनी शेकी मुखेल्यांनी पुसलायतना तांच्या मोगासो जावन आसलो तूं तुका विशेव घेवंक सोडिनासता तुजे उतर आयकोंक आयिल्लो लोकच तुका परदेशी म्हण लेखता तुका परकी म्हण लेखता तुका अखमान सोसूंक तुका जायते आटे विटे सोसूंक कारण जाता. कसली कराळ स्थिती तुवें भोगली सोमया जेजू कसले निरापराधी आटे विटे तुवें सोसून वेले पूण हें सगळें जाता आसतना कितल्या वरथ्या मापान
मोवाळ तूं जालो सोमिया जेजू. बापा तांकां बक्षी म्हणल्या उतरांनी हरी एक अपराध सर्व लोकांचे तुवें पुसून काडले सोमिया जेजू. विशेष करून तुवें तुझ्या बापातावन शिकलेले विश्वासीपण तुझ्या संवसारी मिसावान पाळलें जेजू. आज म्हजी जिणी नियाळटा आसतना जेजू म्हाकाय तुवें तुजो विंचलोलो जावन मोगाचो व्यक्ती जावन घेतलाय म्हणलें हांव मानून घेता. सबार रितींनी खंती विणे भिरांते विणे तुजेर बरोवसो दवरून रावोंक आनी जिणयेंत उन्नती आपणावंक तुवें म्हाका फावो केलाय जेजू. खंयच्या सर्व कश्टांनी हांव वळवळटा आसतना तुजेर दिश्ट कणसयलेल्या वेळार तुजो आदार मागलेल्या वेळार तुवें म्हाका आदार दिलाय. तुजी कृपा म्हाका पाठयल्याय. पूण सोमिया पूर्ण फायदो सोडलेलो बरेपण सोडलेलो हांव सबार पावटी त्या लोकां बरी संवसारी आशा अभिलाशेंक भुलोवन हेरांच्या पुसलावणेक कान दिवन तुका तिरस्कार करूंक पावला जेजू. तुका हांवें सबार पावटी नेगार केला जेजू. अजून म्हज्या जिविताच्या विविध सन्निवेशां खातीर जिवितांत आपणावच्या वायट साली खातीर कितले आटे विटे वळवळे तूं बगताय जेजू. म्हज्या स्वार्थान म्हज्या रागान म्हज्या हग्यान म्हज्या मोसरान संवसारी जिवितांत सालीन कितले हांवें तुका नालिसाय हाडल्या जेजू. कितलो हांव तुका कुरसायता हर एक दीस म्हज्या जिविताच्या संगतीने जेजू. जाल्यार हे सगळें विसरून सबार रितीची वायट चालीची जिणी आसोनी तुजेशी आयल्या वेळार वा म्हज्या जिवितांत आसलेल्या संगती द्वारी तुजे तावन पयसरलेल्या वेळार तूं मोवाळ जाताय जेजू. तूं म्हजो मोग करताय. तूं तुजें विश्वासीपण म्हज्या जिवितांत दाखयताय. एक बरो गवळी जावन म्हज्या जिवितांत म्हज्या काळजाचें दार उगडूंक तूं उलो दिताय जेजू. तुजे हात विस्तरून खुदसार जावन ती बचावी आसा म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. आनी त्या विस्तारलेल्या हातां मदें म्हजें जिवीत तुका वेंगून दवरूंक तुवें म्हाका हर एक अवकाश दिलाय जेजू. आज तो अवकाश गळसून म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेपण नियाळटा. फाल्यां हांव संभ्रमच्या त्या 3 पवित्र दिसांनी तुजे संगीत समकोन जिणी पवित्र करूंक जिणी नितळ करूंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजें काळीज तुज्या मोगान भर जेजू. म्हाका तुजो सांगात दी जेजू. हांव अस्कत जेजू सबार पावटी हांव तुजे तावन बरेपण जोडटा आसतना संतोशान आसता पूण तुजे तावन पयस सरता आसतना दूख भोगता पूण संवसार म्हाका तो संतोष दिता म्हणलें चिंतून तुवें केल्लें बरेपण सबार पावटी हांव विसरता जेजू. आज तुजे संगीत समकोंक हो दीस सगळो दीस सगळ्या दिसाची कामां तुका समर्पण दिवंक म्हाका कृपा दी. हर एक रितीन मोगाळाच्या जुवायच्या दिसा तुजी खुशी करूंक म्हाका तूं आदार दी. म्हज्या जिणयेचेर तुजें बेसांव घाल. हर एक रितीन म्हजी जिणी कसली जावं दी. तुवें ती बळवंत करच्याक तुजो मोग पाठयलाय. तुजो सांगात म्हाका दिलाय. ह्या वक्ता म्हजी जिणी तुका समर्पिता. म्हज्या जिणयेच्यो हर एक संगती तुका समर्पिता. म्हज्या आयच्या दिसाचें जिवीत तुका समर्पिता. म्हजे मुखले पवित्र 3 दीस तुजे संगीत समकोंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिवितांत तो जिवंतपणाचो संभ्रम करच्या पयलें
तुझे संगी तुझ्या आठे विटांनी तुझ्या कुर्साच्या पयणार त्या कालवार दोंगराक म्हजी जिणी घेवन चमकोंक म्हाका करपा दी म्हजे जिणी बोळा दी कर जेजू. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो स्वामी आमकां बळवंत करता. आमी अस्कत अनउपकारी जाल्यार ताणें आमच्या जिवितांत बोळ पाटयला, कृपा दिल्या आनी हर एक रितीन ताजो सांगात आमकां दिवन आमचे जिणी बळवंत केल्या. तर गावया आमी गीत चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें बगूंक ना, असलो अपरिमीत मोग. दैवी गायना बुकांत हांव गीत सांगको E2 पेज 109. ಚಿಂತುನಾ ದೇಕೋನ ಎದೋಳಾವೆ ಬೋಗುನ ಓಸೋಲೋ ಅಪರಿತ್ಮೋ. ಚಿಂತುನಾ ದೇಕೋನ ಎದೋಳಾವೆ ಬೋಗುನ ಓಸೋಲೋ ಅಪರಿತ್ಮೋ. Jesus so permit mo, Jesus so permit mo. तळणातलो गडणातलो उंसा एक मेळणातलो Jesus so permit mo. चिंतुना देखुना एदोळावे बघुना असली दया माया. चिंतुना देखुना एदोळावे बघुना असली दया माया. जेजूची दया माया, जेजूची दया माया. तळणातली गडणातली उंसा एक मेळणातली जेजूची दया माया. चिंतुना देखुना एदोळावे बघुना असले शांत समाधान. चिंतुना देखुना एदोळावे बघुना असले शांत समाधान. जेजूचे शांत समाधान, जेजूचे शांत समाधान. तळणातले गडणातले उंसा एक मेळणातले जेजूचे शांत समाधान. चिंतुना देखुना एदोळावे बघुना असली सुडका सोडवो. चिंतुना देखुना एदोळावे बघुना असली सुडका सोडवो. जेजूची सुडका सोडवो, जेजूची सुडका सोडवो. तळणातली गडणातली उंसा एक मेळणातली जेजूची सुडका सोडवो.
देखूंक ना ये दोळावे भोगूंक ना असली काळजान गोडसा चिंतूंक ना देखूंक ना ये दोळावे भोगूंक ना असली काळजान गोडसाण जेजूची काळजान गोडसाण जेजूची काळजान गोडसाण तळणातली गडणातली उंसा एक मेळणातली जेजूची काळजान गोडसाण आमच्या गरजो आनी ते सभा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवा काजर गांदिता डॅरन डिसोजा मुंबई तावन अलेक्स हेराल्ड लोबो ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया तावन तशेंच डिंपना पोर्टाडो मुल्की तावन बऱ्या भलायके पसत विशेष रितीन देवा स्वादार मागता. तशेंच जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता लॅन्सी सुवारेस जिवितांतल्या हेर सबार आशिर्वादां पसत देवा काजर गांदितात. निशाली क्रास्ता कुंदा परतावन मरियमायेच्या मनाक आयलानाचो ताप आनी ताळो दूख संपूर्ण रितीन बरें जाल्ल्या पसत देवाकर गांव भेटयता. फियोना डिसोजा देवाकर गांदिता फिलोमिना डिकोस्ता बेळा तावन देवाकर गांदिता शांती मरिया मिरा रोड मुंबई तावन देवाकर गांदिता जेकब लॅन्सी जॉयलिन जेसन आनी मरिसा सुवारेस देवाकर गांदिता ऑस्विटा डिसोजा पेरमानोर तावन जिवितांतल्या सबार गरजां पासत आज आमची भाव भयणी मागतात. वैयक्तीक हृदया पासत मेल्विन कॅस्टेलिनो वलेन्सिया तावन हर एक रितीन आपल्या जिवितांत पिडेशिडे तावन आनी आपलें पयण शाबीत जावचें पासत देवा स्वादार मागता. रॉयस्टन डिसोजा आनी कुटुंब किरें तावन एक भुरग्याचें देणें आपल्या जिवितांत आपल्या खाजरी जिवितांत लाभचें पासत देवा स्वादार मागता. प्रवीण रॉड्रिगस आनी डायना शारल नायनाड तावन प्रत्येक रितीन आपल्या पती मॅकनल डिसोजाच्या जिविताच्या बऱ्या भलायके पासत मागतात. ताचो कोलेस्ट्रॉल आनी ट्रायग्लिसरायड हाय आसात मस्त चड आसात ते संपूर्ण रितीन नॉर्मलाक येवन बरें जिवीत ताणें जोडच्याक देवा स्वादार मागता. रिना मॅकनल डिसोजा तशेंच नवो म्हयनो आमी प्रारंभ करता आसतना दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन दैवीक जोड्यां पासत आमी मागता. विशेष करून खाजरी बेसाद्वारे तांच्या जिवितांत तो सोडदोड तो समाधान तो संतोष आसचे खातीर विशेष रितीन आमी देवा स्वादार मागता. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यात तांकां आमी ससनास विशो मागता. थर्ड हेवनली बर्थडे गिलबर्ट सिक्वेरा. Souls in Purgatory by Ronald. Souls in Purgatory by Nancy Rodriguez Fermai. Soul of Mary Lobo Fermai by Simon Valerian Lobo. Soul of Santan Michael Patrick Rego by Veronica Rego. Soul of John Baptist and Elisa Siquera Paladka by Prakash Rina D'Souza. All departed souls in the family Kirem by Prakash Rina D'Souza. Soul of Dulcin De Silva by William De Silva. Soul of Francis De Silva by William De Silva. Departed souls in Louis family by Udupi by Sharon De Cardoza. Departed souls of all family members by Simpson Tellis Karkala. Souls in Purgatory by Priscilla and Peter. Soul of Manuel Ferravo Tokur by Roshan Ferravo and family. Soul of Sister Lavina St. Joseph of Taps by Gracie Clifford D'Souza. Soul of George Vas by Royce and Nisha. Soul of Lance Herald and Leo Herald by Mary Pinto. Soul of Antoinette Joseph Kedinja and Kuwait by Isabella. Soul of Salvador D'Souza Paladka by Sujata Gonsalves. Soul of Jude D'Souza by Tina Lobo. Soul of Richard Siquera. Soul of Lily and George Lobo. Soul of Clara and Anthony Lobo. Soul of Elisa and John Lobo by Tina Lobo. Departed souls in Gomes and Montero family by Sabita Cletus Montero. Soul of Juan Coelho by Archie Fernandez. Departed soul of Stani Fernandez and all souls in purgatory by Jacob Lancy Suarez Barin.
departed soul of Martin Suarez and all souls in purgatory by Jacob Lancy Suarez Barin. Departed soul of Joseph Yam D'Souza and all souls in purgatory by Jacob Lancy Suarez Barin. Soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. All needy souls and departed family souls by Gregory and Diana Desa Chitra Pumulki. Soul of Mary Lobo Bindur by Greta Lobo Mumbai. Soul of Joseph Dias Bindur by Greta Lobo Mumbai. Soul of Victor Pais on the occasion of 19th death anniversary by Varun Pais. आमच्या भाऊ बहिणींक ससनाचो विषय मागता असताना विशेष करून आमची जिनी सोमयाक समर्पिया सोमयाच्या त्या कष्टा मरणांत वांटेली जावंक आमी वेत असताना हर एक रितीन सोमयाचो संगात निरंतर आमच्या जिवितांत आसच्याक दिव्य मोडया साक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. गीत नंबर ये 76 प्राचित काळाच्या पैनारासा पास्का पेस्ताक तयाराय करता काळजानी मोनान उबी करता माया मोगांची काशेता काकुळतीच्या बापा दया दाखय पोबिजीनी जीव कुरपाला बलिदान हे बेटो जिनी बदलू फावो कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यांक. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्ततय मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगता जमल्या अवस्था विशेष करून सोमिया आमकां ताच्या कश्टा मरणांत आमची जिणी वांटेली करून सदांच आमी सोम्याक आमची जिणी एकवट हावंक तो आपयता. सोम्या जेजून बापाचेर विश्वास दवरन बापान दिल्ले मिसाव संपूर्ण एक पावोवच्याक हर एक आटे वेटे कश्ट संकश्ट भोगले आनी आपली जिणी सदांच बापाच्या एकवटांत आसा म्हणलें दाखोवन दिला. आनी आज कश्टाल्लो तो चाकोर जाल्यारय देवा बापा थंय विश्वासी रावलो. तशेंच आमी आमच्या कश्टा संकश्टा मदें हर एक आमच्या जिविताच्या अडचणेमध्ये सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरन तो आमकां जैतेवंत करता म्हणल्या पातयेणेन ही जिणी जियोंक आज आपयता. त्या खातीर सबार पावटी देवाचेर आमच्या कश्टा संकश्टा मदें विश्वास दवरन येतलेल्या खातीर ताचे कडची बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बघेवन सदांच संकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर
Krista kakutka Krista kakutka Somia kakutka Somia kakutka प्रार्थूया. सर्व पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमचे खातीर कुर्सार मरून तुझ्या पुतान सैतानाचे बोळ मोडले. तुझे गणित जाणवायचे आनी मोगाचे हे उजणे पसोत आमी तुका दिन वाचताव आनी ताच्या संगात एक दीस आमकांय पुनर्जीवन कर म्हण मागताव. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. थकलेल्यांक धैर्य दिवचे एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक शीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना, हांव फाटीं सरोंक ना. म्हाका मारतेल्याक हांवें म्हजी पाड दाखयली, म्हजे काड व्हरतेल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केण्या आनी तिंप्या मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें अकमानाची परवा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. म्हाका न्हीद करून दिता तो लागींच आसा. तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत? आमी सांगता सदरे मुखार वचुया. म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा? तो म्हजे मुखार रावूं. पळया, सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थरायत? देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका खाण दी. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका खाण दी. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसतां. तुजेच पासत ही लज हांव भोगतां. हांव जालां म्हज्या भावा भयणीक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका खेणतेल्यांचो केबड्यो म्हजेर पडत आसात. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका खाण दी. केबड्यांनी शिंदला म्हजें काळीज, न्हिदला म्हजे जिणयेचो संतोष. कोण तरी दया करीत गाय म्हूण आत्रेगून आसलो, कोणूच ना जालो. कोण तरी बुजवून दीत गाय म्हूण आशेवन आसलो, कोणूच मेळना जालो. हांव बुकेलो आनी तांणी म्हज्या खानांत घालो खोडो बोळ. हांव ताणेलो आनी म्हज्या पिवानांत घालो शिरको. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका खाण दी. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणतलो. अर्गां सुती करून ताची महिमा वर्णितलो. हें पळोवन दुबळी धाकटी संतोशतली. देव दर्शन आशेतल्यांची काळजां नव्या हुरुपान भरतली. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. कोड्यार आसलेल्या आपल्याची तो बेपरवा करिना. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका खाण दी. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. नमान तुका आमच्या राया, तूं एकलोच आम्हा पातक्यांची दया करताय. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. उपरांत बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो प्रधान याजका सरशीं गेलो आनी म्हणालो, हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? ताणें ताका रुपयाची 30 नाणीं मेजलीं आनी त्या दिसा तावन ताका धर्न दिवंक एक बरो संद्राप तो सोदतालो. फुगनातल्या उंड्याचे परबेच्या पयल्या दिसा शीच जेजू सरशी येवन म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हूण तुजी खुशी. जेजून तांकां सांगलें,
शहरा भितर फलाण्या मनशा सरशी वचा आनी ताका सांगा, मेस्त्री म्हणटा म्हजो वेळ लागीं पावला. हांव म्हज्या शिसां सांगाता तुज्या घरा पास्काचें जेवण, पास्काची परवण करता. जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शिस गेले आनी पास्काचें जेवण तांणी तयार केलें. सांज जातच आपल्या 12 शिसां सांगाता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणलो, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदलो एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो. शीस आकांतले आनी एक एकलोच हांव वेतो सोमया अशें विचारी लागलो. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, जाणें म्हजे सांगाता पलंगणांत हात घाला, तो म्हाका पराधीन करतलो. मनशा पूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें, पूण ज्या कोणा मुखांत मनशा पूत पराधीन जाता ताका हाय कटा कटा. जल्मोकूच नातल्लो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. तितल्यार घातान पराधीन करूंक वेतल्या जुदासान म्हळें, हांव तो मेस्त्री. जेजून जाप दिली, तूंच तें सांगताय. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. नंबर सी मोतेरो C37. जेजून भेटलो कुर्सार आपणा, आम्हा सर्वांच्या मोगापासून. पेल्यात आमी उदार जावच्या, आदार दी तुमची माया मोगा. सर्वोस आमचे मोगाळ बापा, काणीक जावन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा, घाल तूं तांचे तुझे बेसान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा जेजूच्या कश्टा मरणाचो गुट संभ्रमून आमी तुका भेटयता. ती देणी दयेन मानून घे. ह्या गुटांत आमकां मेळटा तो ताच्या कश्टा मरणाचो फळ आमचे भक्तिवंत चिनयेंत दिसान दीस वाडचो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जीवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्ती घडितां सोडवणेचे आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोषान बरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाकणतात सर्गार. तांचे वाकणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबाराचो सर्वे स्फूर्तू. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्परा चे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वाडवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबत सोगुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे ह्या सखी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वस्तू धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान सुसेती सोपती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. त्याच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटतेचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हाका फावना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर E2 E2. अर्गां तुका सोम्या
अर्गांतुका अर्गांतुका धनिया अर्गांतुका अर्गांतुका काळीस मुझे घोडा शेता अर्गां दिवच्या तुका काळीस मुझे घोडा शेता अर्गां दिवच्या तुका अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया. प्रार्थूया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या विश्वासी बापा, आम्ही तुका समर्पिला ते बलिदान तुझ्या पुताचे मरण प्रगट करता. ह्या ताच्या मरणा वरवीं तूं आमकां अमरजिवी दिताय म्हूण आमी बाबार्थान सतमानता. ते महिमेवंत अमरजिवीत पुनर्जिवांतपणांत आमकां मेळटले म्हूण तीर बरवसो धरून ह्या दुखाच्या कोणांत आमच्या क्रिस्त ह्या पोवण्या प्रमाणे धिरान चलोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन मोगाळ भावानो आनी भयणीनो तुमकां मोगाचो प्रणाम. आज तावन आमचे मिसाचें बलिदान आनी आराधन डिवायन वर्ड टीव्हीर प्रसार जातले 8 तावन 9 वरां पर्यंत. आज तावन आनी मुखार तें डिवायन वर्ड टीव्हीर आनी यूट्यूबार सकाळीं 5 वरां तावन आसतलें. तुमी गमनाक दवरचें. आनी विविध जाग्यांनी आजची विविध चॅनलाची नंबरां आमी टीव्हीर डिस्प्ले करतले. हांव तें यूट्यूबार घालतलें. हांव तें तुमी पळया आनी इल्लें सुदारसून आमचें वीक्षण आराधनाचें आनी मिसाचें तुमी करा म्हूण तुमकां विनंती करता. आनी ती बदलावण तुमच्या मतींत घेवंक हांव तुमकां आपोवणें दितां. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आचल हांव सर्वेस्परा मुझ्या बरवोशा कित्याक तूं भोवका कुळदा. नितळ जावं कावलालेता तुज्या माई पासा आतां कर म्हाका नितळ. मोगाळ पुता सोवें हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन. हालेलुया हालेलुया. क्रिस्त मरणांतलो जिवन जाला आनी केदींच मोर आसना. अदीक मोगाचें नांव तुमकां समेस्तांक भागी आशिर्वादांचे आनी बेसांवांचें पुनर्जिवानपणाचें पास्कांचें फेस्त हांव मागतां. ह्या एप्रील म्हयन्यांत 5 तारखेर पास्कांचें फेस्त. त्याच दिसा सांजेर दैवीक लोरेतीर मंदिरांत पास्कांची विशेष रेतीर आसतली. पुनर्जिवानपणाची विशेष रेतीर आसतली. जेजूच्या पुनर्जिवानपणा विशयान नियाळ करूंक ध्यान करूंक आनी आमच्या जिवितांत पुनर्जिवानपणाचो अनुभव जोडूंक एक वर्त अवकाश हो अवकाश घडसून घेया. भुरग्यांकी रजा आसा तर भुरग्यांकी घेवन या. सगळें कुटुंब समेत तुमी येया. एप्रील 5th दॅट इज संडे इवनिंग 5 o'clock till Thursday 9th of April 1 o'clock in the afternoon. आयतारा सांजे रेतीर सुरवात जाता. जर तर पास्कांचें फेस्त तुमकां येवंक जायना सोमारा दीस सकाळीं तुमी पावयेत. 9 या 10 वरां भितर तुमी पावा. आनी सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तारा 2 पारां पर्यंत ही रेतीर आसतली. मोगाचें नांव पुनर्जिवंतपणा विशयांत आमी नियाळ करया. पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव करया. सर्गींचें दर्शनां आमी अनुभव करया. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी व्हडा मानान पास्कांच्या ह्या विशेष रेतीरेक हांव येवकार स्वागत
आपोवणें दिता.